Nearly 140 people living in naval area at Varunapuri in Vasco will not get to vote on Tuesday. The reason? Their names have been deleted from the electoral rolls. The Mamladar says that they have been informed by the BLO that they were not present at home when they had come for verification. But this allegation has been denied by them. Here's more. Defence Naval Civilian Staff Umesh Sonulekar said they are registered voters of Ward number 18 in Vasco constituency. They had also voted during 2017 election, but their names were deleted this year. They allege that the BLO is not performing his duty and he has never visited naval civilian area nor sent any notices to them. Watch. आमचं वार्ड नंबर 18 आणि पार्ट नंबर 27 या पार्ट नंबर 27 1200 वोटिंग आसली पहिली 2017 मेरेन 1200 वोटिंग आसली आणि त्या टायमार आमची वोटिंग जाली सगळी 1200 जांगना म्हणटकणी 49% का 50% 52% अशी जाल्ली वोटिंग. आता ह्या टायमाचे इलेक्शनाचे जेन्ना आमकां रोल 4 दीस पयलीं रोल मेळ्ळो BLOन हाडून दिलो रोल फ्रायडे आणि फ्रायडे न्हू थर्सडे हाडून दिलो तेन्ना तेतूर पळयली जाल्यार आमचे 140 लोकांची नांवां ना भितर. आमी चेक केली व्हेरीफाय केली लास्ट 2017 वोटिंग केल्ल्या मनशांची सुद्दां नांवां ना. आमी सगळे हेचे नेटाचेर सुद्दां मारून पळयले गुगलाचेर मारून पळयले जाल्यार तेंची नांवां ना. 140 लोकांची नांवां ना म्हणून आमकां खूब दूख जालें कारण हे जे लोक आजून हांगासून ट्रान्सफर जावंक ना हांगासून शिफ्ट करूंक ना त्याच जाग्यार आसा त्याच क्वॉर्टर्सान आसा तरी आसतना हेंची नांवां डिलीट जाली. BLO आमच्या डोर टू डोर घरा कडेन वचून चेक करूंक ना आनी हेणी कितें केलें BLOन कितें केलें हांगासर डोर टू डोर वचूंक नासल्या कारणान ही नांवां डिलीट जाल्ली आसा अशें ताका विचारल्या उपरांत तो म्हणटा मामलेदारान कट केली. सतीश प्रभू मेळ्ळो. सतीश प्रभू सराक विचारले आमी आमच्या रिमान विचारले तर हे आमच्या इतल्या लोकांची नांवां ना आमी आतां कितें करपाचें. तो मला आतां काय करपाक जायना म्हणलो तर AHDन आसल्यार आमकां वोटिंग करूंक मेळटलें काय तर तेणी सांगलें AHDन जर लिस्टाचेर नांवां आसत जाल्यार सुद्दां रोलाचेर नांवां आसपाक जाय आनी रोलाचेर नांवां ना जाल्यार तुमकां वोटिंग करूंक मेळची ना. प्रत्येक जण चित्ता आमी वोट एका करतले म्हणून सगळ्यांनी मनान चिंतून आसा आनी आतां लास्ट मुमेंटाक रोल जेन्ना चार दिसां पयलीं आमी रोल पळयलो जाल्यार 140 लोकांची नांवांच ना तेंची नांवां डिलीट जाल्या. BLO येवन प्रत्येक वाड्यार जावं खंय जावं BLO येवन पर्सनल फिजिकली येवन चेक करता आनी जर सपोज करूंक जाय आनी तो जर सपोज ना इंडिविज्युअल ना जाल्यार तिची नांवां डिलीट जावपाक जाय. तर हांगासर परतेच जाला BLO केन्ना येवकूच ना आनी येयल्यार सुद्दां तो कोणाक मेळना आनी कोणाक काय करून नांवां डिलीट जाल्या ते कितेंच कळोंक ना. कारण आमची काय मिस्टेक नासतना आमी कंटिन्यू सदां आतां 25 वर्सांसून आमी वोटिंग करीत आसा आनी आमची नांवां डिलीट जाल्या. एका जबाबदार कोण आसा आनी जबाबदार कोण आसा तेणी आमकां आतां म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जावं खंयचें जावं इलेक्शन जावं सगळ्या इलेक्शनाक खंयच्या इलेक्शन नांवां कट जावंक ना कारण ह्याच इलेक्शनाक आमची नांवां 140 कट जाली आसा. 2017 में हमने वोट किया और बोल रहे 50% बिलो 50% है तो आप उससे निकाले जाओगे इस लिस्ट में से. अगर मेरा इलेक्शन कार्ड अभी बना है मीन्स लाइक लास्ट ईयर में 2017 में मैंने वोट किया है और मैं 25 ईयर्स की हूँ तो आप मेरा कैसे परसेंटेज कैसे निकालोगे आप. मेरा इस बार इस लिस्ट में नाम ही नहीं दिया गया है और बोलते हैं कि वोट अपना राइट है वो हमारा हक है. हम वोट कैसे करेंगे जब हमारे लिस्ट में हमारा नाम ही नहीं है. कोई नोटिस कोई हाँ वार्निंग कुछ भी जो भी रहता है लास्ट एक मैसेज दिया जाता है कि लास्ट वार्निंग ये आपका कट हो जाएगा कैंसिल कुछ भी नहीं ऐसे कोई भी इन्फॉर्मेशन या फिर कोई नोटिस या फिर कोई लेटर हमारे घर तक तो कोई पहुंचा नहीं है. BLO असं स्पेशली न्हू हेका हांवें एवरी कावन्सिलर इलेक्शन आसूं MLA इलेक्शन आसूं आनी आतांच्या इलेक्शनाक हांवें तेजें काम सदांच पळयलां की तो डोर टू डोर पयलीं म्हटल्यार वचना. जे न्यू वोटर्स आसा तेंचे तो कार्ड व्हरून पावयना. BLOची लिस्ट आसता ते व्हरून तो पावयना. आतां 135+ लोकांची नांवां कॅन्सल जाला. तेणी सर्वे करूंकूच ना जे BLO आसा तेणी सर्वे करूंकूच ना तो डोर टू डोर वचना. जे एक्सिस्टींग आसा आतां म्हाका एक 2 जाण आसतले घरा कडेन 2 जाण नसतले पूण 135 कॅन्सल करपाक एक्सिस्टींग लोकांची हेतून म्हाका दिसता BLOन कितें तरी सर्वे आपूण सारको करूंक ना. आनी जे लोक ना जेंचे ट्रान्सफर जाला जे ऑलरेडी गेला दुसरे ट्रान्सफर करून तेंची नांवां आसा. Vasco Mamladar Satish Prabhu refuted the allegations. He said that they were not present in their houses during the BLO's visit. नांवां जी कट जातात ती आमगेली ड्यू प्रोसिजर फॉलो करूनच करतात. हाजे पयलीं जे एबसेंटी आसतात तांगेले फॉर्म 7 भरतात आनी ऑब्जेक्शन हाडटात आमचे BLOs की जो मनीस त्या जाग्यार रावना. मागीर आमी तांकां नोटीस इशू करतात आनी नोटीसीक हियरींग डेट दितात. हियरींग डेटीक जर ते आयले ना जाल्यार मागीर इट इज प्रिज्यूम दॅट दे आर नॉट अवेलेबल एट देयर रिजायडींग प्लेस ऑर्डिनरी प्लेस आनी अशें करून हे प्रोसिजर फॉलो करून आमी तांकां टायम सगळें दिवन मागीर आमी तांची नांवां कमी करतात तातूंतल्यान डिलीट करतात.
EROs ताका मेळिल्ले आयज आनी ताणें सुद्दां तांकां तेंच सांगलें की तुमचें नांव डिलीट जाल्लें आसा आनी तुमी तेन्ना थंयचे नाशिल्ले जेन्ना आमचे BLO व्हेरिफिकेशनाक गेले तेन्ना त्या जाग्यार नाशिल्ले कारणान तांणी फॉर्म 7 भरलें आनी नांव डिलीट. Our reporter Hiru Mahale from Vasco.